Strength to today and staying for the changes. Appreciation sakta. Samari kumrule simple sangata strength to today and staying for the changes. Ani dawsa kutumulisa. Samari kumrule simple sangata strength to today and staying for the changes. Bhagavati Devati Meva Pastorati Magya May mapagani butagani pwitra May mapagani butagani pwitra mapagani butagani pwitra Krista mai Tuhan cimai segi ulo mata mai ami tuji burgi Tuhan cimai Tuhan kansai tuje seshiran Vigna anwaran suka duka Mai tuzo hadar makam Vigna anwaran suka duka Mai tuzo hadar makam Muri Krista mai Tuhan cimai segi Ulo marta mai Ami tuji burgi Bapak bacaan itu menawi sudah proses bicara sebenarnya untuk kalau kita masam hai sudi selam kapal tindak kecil विशेष untuk kami akan kita या लग्न संस्कारांचे कुटुंब ऐकती झाली नवी जोडी तुझ्या सर्व आशीर्वादाने तांका तू बर पवित्र तुझी विसणार आशीर्वादा संचितीन जाय आणि आज आम्ही हाती घेतले ते मेट बऱ्या रीतीन स्वतः पोहोचू शकतो आणि या विशेष कार्यात सहरीतीची सहकार तुम्ही जेजू ख्रिस्त आम्हा समेस्त तांका हो करून दिला आणि मागया आमकां समी सुमेच्या पांयांतळा समर्पण दिवया हे आदर्श कुटुंब एक बागी कुटुंब एक नवे कुटुंब बांदूनच्या खातीर आमकां जाय आसची मजत करपा तूं आमकां फावो कर मरियमय काणा शहरान ताका सोरो उणेव पडल्या वेळी पुता जेजू लागीं मागून ते आसलें सर उणेपण तुवें भरती केलें ह्या घरांत ह्या कुटुंबांत कितें सरी उणेपण आसा तर तूं तें भरती कर आनी आमकां जाय आसची मजत करपाक तूं आमकां फावो कर ह्या आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमच्या बापा सर्गींच्या नांव पवित्र आमचो विस्पटो ग्रास संकारी आनी आमचे सुटेल्या मुक्षिता तशांची बदका मुगोस आनी आमकां काडून पडून नाका पूण वायटांतले आमकां मानवीय कुटुंब बरलेस जे संगतास दुसरे संस्कृत और जेजू सर्वेस पर तुमचे सवय आसूं देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं Besavanso, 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 pausu motumi. Besavanso, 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 pausu motumi. Besavanso paus votu
आमचेर सदा सर्गिता वाळोंदीत कुरपेच्यो झरी देवाच्या तिरमोगाथा बेसावा सो पावस सदानीत आमचेर वतो काकुळतीच्यो त्यो झरी दिसरात आमचेर वाळो Besawanso paus wotundi Aichaya voda karyak Ani o samram achar sitelyancher Devachi kurpa magya Besawanso paus sadanitam chervoto Culticio tio zări Disratam cervalo Besavam sopaus Sădanitam cervoto Ca culticio tio zări Disratam cervalo Gesù, अनुषाच्या रस्त्याला पैशाच्या या संदर्भी तुला तो केलो दिसा आमकां तो जाला तुझ्या मागण्यानं तुझ्या लागीं म्हाका कल्याण कसं तुवें दिता आसतना आज अनुषा ताच्या पुराव्या खातीर काजराचे गिणयेन पांय धरचे संदर्भी
तुझ्या उत्तरप्रकारान ते रेस्पेराक उत्तर दिवं का आतां हांगा तर बेसरता ताचेर तूं आशिर्वाद घाल ताचे सगळं हांगासर सगळेच शैली जरी येयल्यात तांचेर आशिर्वाद घाल आयचे कार्यक्रम बरे तरेन जावच्याक आनी हांगासरचो आनी सनिलाचो मुखल्या जिवनाचो फुडार बरो जावच्याक तूं आमकां आशिर्वाद दिवन आमकां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या बापा तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी दोशी सदा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुशिका जशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमन पेडुले सुमिदले संगता श्रेयानंद तुझे आनी सगळी फळ तुज्या सुचीचे दिसो भगवती माये देवाचे माये आमो त्या खातीर नदिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आता आनी सदा सर्वदा आमेन. सौम्यातीन वासुया तो बोलो सौम्यातीन वासुया तो बोलो सौम्यातीन वासुया तो बोलो मोगा परिमिता सोकोरो. आमचे संगी राव बाबा आमचे संगी आमकां वाटता की आमच्या आयचे दिसाचे सगळे कार्यक्रम बरे तरेन यशस्वी तरेन तुजे मुखेलपणान आमी आशेता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call.
सजना हांव जालो गो तुजो दीस उदेलो वतो आसाच्या लग्नाचो ससनाच्या ससना तो जालोय रे म्हजो हाताक तुज्या हात दी जिणेन सांगात दी हाताक म्हज्या हात दी जिणेन सांगात दी एक सूर्या जिणेन तुज्या आयलें गो तूं उबोन सोबयलें जिवीत म्हजें मोग तुजो दिवन एक सूर्या जिणेन तुज्या आयलोय रे तूं उबोन सोबयलें जिवीत म्हजें मोग तुजो दिवन नशिबांत रे तूं मेळ्ळोय म्हाका पती म्हजो जावून नशिबान गो तूं मेळ्ळें म्हाका ओकाल म्हजी जावन ला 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 जिणेच्या आखेर पर्यंत मोग तुजो करतेरी सुखानी दुखा वेळार सांगत हांव भितेरी जिणेच्या ಪಿತನ ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ. ವಿಶಾಲ್ ಮತ್ತು ಅನುಷಾ ಅವರೇ, ಈ ದಿನ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಜೀವನದ ಅತ್ಯಂತ ಒಂದು ಏನು ಸಂತೋಷಕರವಾದ ದಿನ ಹಾಗೂ ನಿಮ್ಮ ಜೀವನದ ಒಂದು ಮಹತ್ತರವಾದ ದಿನ. ಈ ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ನೀವು ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕರೆದಿದ್ದಾರೆ, ಆರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ನೀವು ಗಂಡ ಹೆಂಡತಿಯಾಗಿ ಜೀವನವನ್ನು ನಡೆಸಲು, ಒಂದು ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಕಟ್ಟಲು ಹಾಗೂ ಧರ್ಮಸಭೆಯನ್ನು ಹೆಚ್ಚಿಸಲು ನೀವು ಕರೆಯನ್ನು ಹೊಂದಿದ್ದೀರಾ. ಈ ಒಂದು ಶುಭ ಒಂದು ಗಳಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಶುಭ ಸಂದೇಶವಾಗಲಿ. ಒಂದು ವಿವಾಹ ಮದುವೆ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥದ್ದು ನಿಮ್ಮ ಜೀವನದ ಒಂದು ಗಾಸ್ಪಲ್, ಒಂದು ಏನು ನೂತನ ಜೀವನ. ಆದ್ದರಿಂದ ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಎರಡು ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು ದೇವರು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಿಸಲಿ ಎಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾ, ಬನ್ನಿ ಈ ಒಂದು ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದ ದಿವ್ಯ ಬಲಿ ಅರ್ಪಣೆಯಲ್ಲಿ ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಹೆಚ್ಚೆಚ್ಚಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರಾದ ಪಿತಾ ಸುತ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ ಆಮೇಲೆ Surya
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो परत एकवटावन जावं या देव मंदिरांत आमच्या जावन निशान आणि अनुशांच्या लग्नाच्या या संस्कारांत वाटेर जावन तांकां बरें मागोवन तांचे पसंत मागोवन आनी सोम्याक समर्पण दिवन आसली गोंय सभा ह्या जोड्याक सुंदर पावता तांच्या गोंय स्नाना वेळार एक संगीत हांवें काळो आयकलो निशामाच्या अनुशा हो म्हजो मुगा सोबूत हे म्हज्या मुगा चिंदू म्हाका ती मानव जाल्या आनी त्या दिसा अजून पर्यंत ती सगळ्यांक मानव दिल्ली आसता आज परत्यान ती सांगाता मेळ्ळ्या लग्नाच्या ह्या संस्कारांत एक जावन कुटुंबान जिवीत बांदून काडून हो सुताळो आज परत कण्णेत आयकता हे म्हजे मोगा शिंदू हो म्हजो मोगा सोबत आनी ह्यांचे थंय आमी समजता मोगाची जावन ती जेवणीत ह्या संवसारांत तांच्या आवय मुखार सैर देण्या खातीर आनी सरेस्पर देव तांचे समर्पण मानून घेवली म्हणून आयचे दिसा तांचे पासून आमी मागली आनी आतां आमी मिटोवचे हे पवित्र बलिदान देवाक मानूचे खातीर आमचे सगळ्याय आमचे फुडेंपण आमचे भारतांतले आमी वोट करचे आसा ह्या वेळेर आमी वोट करून घेवया आनी सगळ्या लागीं एकामेका लागीं बक्षाने मागया सगळ्यात आमी म्हणया हांव पत्ती सर्व वेळार देवा आनी तुमकां हो पयलो म्हजो हांव करून सकता मनान चिंतून आनी तोंडान करून वायट धरून आनी बरें सजून हांवें लायक म्हाका केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पवड अपराध ह्या पासून भगवान सुदान संस्कार करी सगळ्या तुमकां करता आनी तुमकां हो पयलो म्हजे खातीर आमचो लागीं मदत करा प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आमची बाबा बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं
देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनुष्याकडे रचताना नद्यांनी बायलेमध्ये पोटात सोडून तुवें तुजी खोशी दाखयली. ओम सभाव विशाल आणि आमची बहीण अनुषा यांच्या दिसा लग्ना संबंधान एक पोटो हांगा आयल्यान तर एकामेकान तांगे एकवटाय आणि प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचे जिवीत भरून त्या प्रितीमोगाक सदां साक्षी दिवं तांकां फोव कर. आमच्या सुन्या तुझ्या मुला जेजू क्रिस्ता पवित्र परदेव तुझ्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जे ताणी राजवट चलयता सस्ताच्या सस्ना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सरस्पो देव म्हणालो, मनशान एकसुऱ्याचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सरेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत थावन सर म्हूण जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवच्या खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणियांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर म्हूण जातींक नांव दिलें. पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सरेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सरेस्परा देवान मनशा हातान काडलेली बोरीची एक स्त्री आसली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी कित्याक नरात हांव तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापाय सोडटा आनी आपल्या बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें. देवाचे बरोकार.
तुम्ही समेस्ता एक मनाची, दयाळ मनाची आणि कलत्या स्वभावाची जायजे. सा पेद्रोच्या पहिल्या पत्रांतले वचप. बाबा बहिणीनो, तुम्ही बायलांनी तुमच्या गोवाक विधेय जायजे. अशें तांचे मदें कोणी सुवार्ता सतमानिनात जाल्यार उतराविणेंच आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्तभिरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले. तुमची सबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची, बांगरा शिंगाराची आनी नेसलेल्या आंग वस्त्रांची, बगर जायजे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दिलोप आनी शांत काळजाचो स्वभाव म्हळ्यार अविनाशी मोतयांची, जी देवा मुखार अदीक मोलादीक. हे परी पुर्विल्यो त्यो शगुनी स्त्रियो आपणाक नटयताल्यो, देवाचेर त्यो बरवसताल्यो आनी आपल्या गोवांक काळ जाताल्यो. अशें सारा अब्राहमाक काळ जावन जियेली. ताका ती धनी म्हणून उलो करताली. तुमी बरी जिणे जियेशात जाल्यार आनी कसल्याची शिबिरांत धरिनात जाशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जातल्यात. तेच परी तुमी गोवानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणलें मनान दवरून तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया. तुमचे सगळे एकच जिविताच्या देण्याचो सदाय जिणेवती जाल्ल्यान तांकां मान दिया. हाचे वरवीं तुमचे मागणें फळादीक जावंक खंयचीच अडखळ आसची ना. शेकी तुमी समेस्तांनी एका मनाची जायजे, एकामेकाचे सुख दूख चिंतली, भाव भयणीचो मोग करतली, दयाळ आनी कलत्या स्वभावाची तुमी जायजे. वायटाक वायट फारीक करी नाकात. अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास आशिर्वाद पाटी दिया. अशें कर आशिर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिलां. देवाचे उतर हे देवाचे बरोबकार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, जुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो वळू जेजून सिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचे उतार हे मोगाळ भाव भयणीनो आनी प्रत्येक जावन निशाल आनी अनुषा वडिलांची सगळ्यांची बेसांवां घेवन
आज संतोषान ह्या देव मंदिराक तुम्ही आयल्यात, विंगड कुटुंबांत तुम्ही आयल्यात आणि हांगासर बेदी मुखार देवाच्या आशिर्वादान आणि तुम्ही दिवच्या त्या भाशेन एक जावन तुम्ही हांगा तावन मुखार बेतेल्यात. आज तुमच्या लग्नाचो दीस वर्त्या संभ्रमाचो दीस. मोगाळ भाव भयणीनो, लग्न जावन आसा एक मोगाचो संभ्रम. लग्न जावन आसा विश्वासाचो बांद आणि लग्न जावन आसा पवित्र. हे तीन संगती बरेंकन मतीन दवरा. लग्न जावन आसा मोगाचो संभ्रम, लग्न जावन आसा विश्वासाचो बांद आणि लग्न जावन आसा पवित्र. वय आमी सबार संभ्रम चलयता आणि सगळे संभ्रमी मोगाचे जावन आसात. आमच्या घरांनी फेस्त करता, वॉल करता, इतर सकट संभ्रम करता. रोस जालो लग्नाच्या घरान जाले सकट मोगांच्याक आमी आपोवन हे संभ्रम चलयल्यात. एक मोर्न जाल्यारय मोगाचो संभ्रम, दूख आसा वय मोगाचो संभ्रम. मरण पावल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याक एक उंदीर उडयल्या बरी पयस आमी कांय उडयना. कितलें बरें करून फुलांनी नेटोवन बरी पेट करणं, इगर्जे काडणं, संभ्रमान निकेपून उपरांत ते फोंडार फुलां दवरून पळया. हे सकड संभ्रम मोगांत आटापलेले संभ्रम जावन आसात. आनी लग्नी एक मोगाचो संभ्रम. तुमचें लग्न सुरू जालां, लग्नाचें करार जालें, रोस जालो आनी आतां हांगासर गरजेंत हो एक संभ्रम. हांगासर तुमचें लग्नाची बुन्याद जाता हांगासर. वय संभ्रम सुरू जाला. केन्ना जाला म्हणसर हो संभ्रम? सक्कड सैरी बरें काजाराचें जेवण जेवून घरा येताना आनी म्युजीक रावता आसतना, काजाराचो फोटोग्राफी आनी पुराय रावता आसतना, म्युजीक डान्स आनी पुराय रावोन सक्कड जाता आसतना मोगाच्या न्हू मोगाळ निशाल आनी अनुषा लग्नाचो संभ्रम अखेर जाता गी. लग्नाचो संभ्रम अखेर जायना. लग्नाचो संभ्रम तो निरंतरी म्हळ्यार भियेनाकात. आनी फाल्यां ह्या पळय जेवण आमी सैऱ्या धैर्यांक पुराय जेवण दिवचें कोणना, म्युजीक करीचें कोणना, डान्स करीचें कोणना, सदां न्हिता पळयचें कोणना. भियेनाकात. लग्नाचो आडंबर मुक्त जाता. लग्नाचो आडंबर, बायलो आडंबर पुराय मुक्त जाता. पूण लग्नाचो संभ्रम तो अखेर जायना. तो तुमी मोगता म्हणसर अखेर जायना. तो लग्नाचो संभ्रम मुखार सुनूंत येता. तो लग्नाच्या संभ्रमाचें घन, त्या लग्नाच्या संभ्रमाचें मोल आनी त्या लग्नाच्या संभ्रमाचो फळ तुमी कितल्या मोगांनी येतात गे ताचेर अवलंबून आसा. जर तर तुमी मोगान येतात, एकवटान येतात, तुमची सगळी लग्नाची जिणी ती मोगाचो संभ्रमांत जावंक पावता. तुमी मोगान संभ्रमान जियेल्यात जाल्यार देवाचे मिसावी तुमी सुफळ करतात. कित्याक सांजो सांगता देव जावन आसा मोग आनी तो मोग तुमच्या कुटुंबांत तुमी फुलयलो जाल्यार, तो दिलो जाल्यार खंडीत जावन देवाच्या मिसावांत तुमी वांटो घेतात. मनशाक देवान आपोवणें दिलें. आपणाच्या मिसावान पयलोच वांटो दिलो तांकां. पयल्या वासाप आमी आयकले उत्पत्ती ग्रंथांतलें. देवान दादल्याक आनी स्त्रीक विंचून काडलें, तांकां मिसावन दिलें. वाडा आनी सडा म्हूण सांगलें. सक्कडाचेर अधिकार चलय म्हूण तांकां अधिकार दिलो. आनी देव जावन असो मोग देखून मोग तो तुमच्या कुटुंबांनी बरसो रुता करचो आनी परगडचो जावन असो तुमचे मिसांव. मोगा विशयांत पाद्र्याप इगर्जांनी मस्त शर्मावन दितात जावंक पुरो. कांय वर्साक साबार पोटी होत्तू विशय येता, मोगाचो होत्तू विशय येता.
मोगाचे उपादेश असो विषय हर एक वर्सा हर एका शर्मावर मी आयकाता जावं पुरो पूण पाद्र्यापण शर्मावन दिलो जाल्यार तो मोग परजळसो उपजवसो आनी वाडसो क्रिस्तांव कुटुंबांनी जर क्रिस्तांव कुटुंबान तो मोग फुलाना जाल्यार वाडना जाल्यार पर जळना जाल्यार पाद्र्यापान कितले शर्माव सांगल्यार ते उपकाराक पडनात तर कुटाम जावन आसा मोगाचें पाळणें कुटाम जावन आसा पयलें मिसावन ताणें कुटाम सकट बरें जालें मोगाचें जालें त्या कुटुंबांत जेजूच्या मोगाचो परजळ जर तर पडलो जाल्यार खंडीत जावन तुमची सगळी जिणी जावं पुरो कश्ट येवन दित दोगदोणी येवन दित आनवारां येवन दित पिड्या येवन दित सोलवण येवन दित निराशपण येवन दी तरी मोग जर तर तुमच्या कुटुंबांत रावलो जाल्यार तो एक निजाकी ह्या सर अडचणे मध्ये संभ्रमंत जावंक पावता सांग पावलूक जेजूचो इतलो मोग एका काळार तो दुस्मान जावन आसलो उपरांत जेजूच्या मोगान तो बरलो तो कितें म्हणटा रोमानरान बरयल्या पत्रांत कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांतल्यान वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दोगदोणी खाणा जेवणाचो तत्वार आपाय वा तलवार कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगांतल्यान आमकां वेगळी करूंक शक्य ना आज तुमच्या ह्या लग्नाच्या मोगांत आसा देवाच्या मोगाची सावळी आनी तुमच्या लग्नाची जिणी जाय जय सांग पावलो एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत सांगल्या बरी क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो पवित्र सभेक क्रिस्ताचे पतीन म्हणून आपयता सांग पावलो तसो जाय जय मोगाळ भाव भयणीनो तुमच्या ह्या लग्ना जिणयेचो मोग तो लग्ना जिणयेचो मोग साक्रिफिसांत आटापय जाय जेजून आमचो मोग केलो म्हळ्यार ताणें आपणाक सत्य जिवाचें बलिदान केलें आपणाक संपूर्ण खाली केलें तशेंच निशालान अनुषा खातीर आपणाक संपूर्ण समर्पण दिवंक आसा तशेंच अनुशान निशाला खातीर आपणाक संपूर्ण समर्पण दिवंक आसा आनी ह्या समर्पणांत आसा मोगाच्यान तुमचो खरो मोग तो तुमचो मोग वाडोवंक सोडोवंक दिसपट्ट्या मागण्यांत देवा कडेन तुमी आदार मागा खंडीत जावन मोगाचें उगाम जावन असो देव तुमकां सदांच त्या मोगान सांबाळून दी आनी तुमच्या लग्नाची जिणी एक मोगाचो संभ्रम जावन दी म्हणून आमी सकट आशेता आनी दुसरो विशय मोगाळ भाव भयणीनो लग्न जावन आसा विस्वासाचो बांद आतां तुमी हांगासर भास दितात एकामेका विस्वाशी रावता मोग करता म्हणून तुमी हांगासर मुखार भास दितात वय लग्न भद्र जावन आसता तुमच्या विस्वासपणाचेर एकामेकाचेर तुमी दवरच्या त्या विस्वासपणाचेर देखून अविस्वासपणाक ह्या खंयच्या संतीक इडे दिनाकात दुबावाक खारण जायनाकात जर कितेंय दुबाव उब जाले जाल्यार एकामेकाक समजोनेन एकामेका बसून मोगान उलोवन जे कितें दुबाव आयले जाल्यार ते पयस करूंक तुमी पेसाडा आनी वावुरा आनी तुमचे विस्वासपण सांबाळा जसो जेजू क्रिस्त पवित्र सभेक विस्वासी जावन आसलो आमचो सर्गीचो देव आपणाच्या परजेतेन तो विस्वासी जावन आसलो ताणें केलो तो सल्लो ताणें पाळलो तशेंच तुमी दिवचो हो सल्लो तुमी करची ही भास मोरा पर्यंत सांबाळूंक तुमी पेसाडा आनी तुमचो विस्वास सांबाळूंक देवा कडेन तुमी निरंतरी मागा आनी तिसरी संगत जावन आसा मोगाच्या हांवें सांगची लग्न जावन आसा पवित्र म्हण सांगलें क्रिस्तांव लग्न जावन आसा पवित्र स्नाना वरवीं पवित्र जालीं तुमी हांगासर आज ह्या इगर्जेंत वेदी मुखार तुमी लग्न जातात लग्न जावन आसा पवित्र कित्याक लग्न जावन आसा एक साक्रामेंत आमकां 7 साक्रामेंत आसात न्ही वय 7 साक्रामेंत आसात ते सकट साक्रामेंत पवित्र जावन आसात आनी आमकां आसा पवित्र एवकारिस्त एक साक्रामेंत कितलो मान आमी दिता न्ही ताका साक्रामेंताक एवकारिस्ताक कितलो मान दिता कोण आमच्या मदलो धैर्यान येवन मुखार येवन एवकारिस्त काडन धरणीक मारण या
पिसून या कितें आत्मान करूंक कोण तयार आसा? कोणी ना. आमकां नाका तें, आमी करिना. तशें केल्यार देवाचो कांय शिक्षा आमकां फावो जायत कितें मेळत म्हणलें भंय आमकां आसा. म्हळ्यार पवित्र साक्रामेंत येवकारिस्त जावन आसा पवित्र गणाचो मानाचो म्हणून इतलो मोग आमी त्या साक्रामेंताचो करता. आनी कांय लग्न कांय पवित्रपणांत उणें गे न्हय. लग्न जावन आसा साक्रामेंत, ते लग्नी पवित्रत. जशें भोव पवित्र साक्रामेंताक आमी मान दिता तशेंच तुमच्या लग्नाच्या त्या साक्रामेंताच्या जिणयेक तुमी एकामेकाक मान दी जाय. तशेंच हेरांनी ह्या जोड्याक मान दी जाय. ती लग्न जाल्यांत त्या लग्नाचें विस्वाशीपण आनी मोग सांबाळूंक हेरांनी तांकां मानान आनी मोगान लेखी जाय. कित्याक ती आज साक्रामेंत जोडटात. ती आज साक्रामेंत जोडटात. जेजून म्हणलां पवित्र म्हूण ते लेखतात तें सुणें घाल नाकात, तुमची मोतयां काडून दुकरा मुखार उडय नाकात म्हणून जेजून सांगलां. जेजून सांगल्याचो अर्थ कितें? सुणी आनी दुकोर म्हणून जेजून सांगलां थंयसर अर्थ कितें? सुणी आनी दुकोर म्हळ्यार अनभावार्थी मनीस म्हणून अर्थ. अनभावार्थ्यांक पवित्रपणाचें मोल कितें म्हणलें कळना. पवित्र सुण्याक आनी दुकरांक आमी मतयां दिल्यार भांगर दिल्यार तांकां पवित्र म्हूण कळटा की ना? कळना. ते मोलादीक म्हूण कळटा की कळना. ती मुस्तितात. त्या देखून तुमकां आज पवित्रपणांत वांटो घेवंक एक साक्रामेंत तुमी आज जोडटात. देखून हो साक्रामेंत तुमी विबाडूंक ना, नाश करूंक ना. खंयच्याय संवसाराच्या खोट्या ताळण्यांक पडोवन तो मस्तूंक ना वा उडोवंक ना. भागार तो पवित्र जावन आसा म्हणलें समजून घेवन देवाच्या आदारान, मागण्याच्या बोळान, पवित्र पुस्तकाच्या शिकवणेंत निरंतरी तुमच्या जिणयेचें पवित्रपण ह्या साक्रामेंताचें गन सांबाळूंक तुमी प्रयत्न करा. देवा कडेन मागा खंडीत जावन आमकां निरंतरी पवित्र करचो, भाग्यवंत करचो, भाग्यवंत जावंक वाटो दाखोवचो. तोच सोमी आमकां समेस्तांक आदार दिवन दी. आनी प्रत्येक जावन आज तुमी लग्न जातात तुमकां तुमचें कुटुंब पवित्र मोगाचें संभ्रमाचें घराणें जावंक, विश्वासाचें बांदप जावंक तोच सोमी आदार दिवन दी म्हणून आमी हांगासर जमलेलीं समेस्तां तुमचे पसत मागता आनी तुमकां एक बरें लग्ना जिणी आमी आशेता. देवाचें उतर आयकल्लीं तुमी, देवाचें उतर परगट केल्लीं तुमीच, देवाच्या उतराचो नियाळ आयकल्लीं तुमी. आतां तुमचें समर्पण करूंक बसावण्यो दिवंक फुडें सरा. मोगळ इश्टानो, पविसभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगाचेर आपली मोर मारून थेर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत हजर आसात. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पविस्नानांतांनी तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावून आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पडूंक ह्या खरी संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्या पविसभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. विशाल आनी अनुषा कोणेंच मोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्ना जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेगूंक तुमी तयार आसात? देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पविसभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? लग्नाचो एक कोट जोडून तुमची खुशी देखून आतां एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पविसभे हुजीर तुमची कबलात तुमी उसारात. हांव विशाल सनेन तुका अनुषा नमस्कारूनस म्हजी पत्नी घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन
तुका विश्वास रावतलो आनी सगळ्या आमच्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव अनुषा सिन्हा मास्करेनस तुका विशाल सनील मोतेरो म्हजो पती म्हण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरों. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हे माघार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. अनुषा सिन्हा मास्करेनस म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवान. विशाल सनील मोतेरो म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचें नांवान. आमेन. सुम्याक दिन वा सुम्याक निशाराने अनुष्याचे समान पडद्याला अपमान करून देखून देवा संयुक्तान हो. आता आमची प्रार्थना सगळ्या पवित्र गरजो ह्या ऑक्लेना खातीर आमची मागणी बापाची दवरया. तुमची जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचे प्रार्थन येसुमिया. मोगाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या आपोवण्याक विश्वासी रावन जे देवान जोडलां ते मनशान मोडी नये ह्या उतराचो खरो अर्थ आनी देवाचो मोग लग्नाचो बेस स्विकार करच्या जोड्याचेर शिकोवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, आज लग्नाचो दिवस संभ्रमच्या ह्या जोड्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी सदांच आपलो विश्वास देवाचेर दवरूंक आनी आपलो दिसपोर्त जिविताच्या वाटेर ती पैन करतना तांकां कुडीक भलायकी, मतीक समाधान आनी काळजांत उल्हास दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आज निशाल आनी अनुषाच्या लग्ना वरवीं देवान ससनीक एकवट घडला. लग्न जावचें संपें, पूण सांगता जियोंक देवाच्या आदारावेन भोव कश्ट. तवळ कश्टां आनी अडचणी मदें तांचें लग्नाचें पवित्रपण तीर सांबाळूंक तांकां देव आदार आनी कृपा लाबोवन दी म्हूण बापाची कृपा मागया. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, मागता आमी निशालाच्या आनी अनुषाच्या आवय बापाय पासून आनी तांच्या भुरग्यांक कॅथोलीक पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे जबाबदारेन बरी रीत रिवाज शिकोवन वयर काडल्यान. कश्ट काण तांकां बरें शिकप फावो केलां. तांचे मोगान आनी आपुरबायेन जतन घेतल्या. जायत्यांनी तांकां मोगाचो सांगात दिला. तांच्या सगळ्यांचेर बापाचो आशिर्वाद मागया. बापा आमचे मागणे आयक. मागता आमी सरिल्ल्या सर आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर. बापा तांकां तूं ससनाच्या जिविताचो वांटो दी आनी भक्तां सोवे ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर. बापा आमचे मागणे आयक.
मागता हांव आईचें हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे खातीर बरें मागिल्ल्या सर याजकां खातीर बापा तांकां तांच्या मिसा वावरांत जाय अशी कृपा तांकां लाभय. अगर सर असल्या सर खास जरी जोड्या पासून मौन पडला सगळींच्या मोगाळ बापा सुटकार करून घर घालता कित्याक सदांच तुमचे मागणे आयकताय. या घडी आमी उत्साहान सर मागणी तूं मानून घे, निशाल आनी अनुशाचें समर्पण मानून घे. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नबी. आपल्या लग्नाने सांग तुझ्या कुशीक मोगान पडो देऊन घ्या पती पत्नी या बलिदानावरची घटाय दी म्हणून आम्ही मागताव तुझ्या बता जेजूचे नबी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो काळजाची उबारुया
सैपात जन्मायली भुरगीं बरोशाची सुंदर फुलांच्या पृथ्वीची नव्या सन्मान पवित्र जावन ती जाता तुझ्या वाढत्या कुटुंबाची जेजूच्या पतीने मांडलेली पृथ्वीचे जेजूचं परमण शिपडायलेली दंडलेची उंदी जयो आबोही देखो नाथा सगळ्या देवदूतां आणि भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतर एका स्थळ्यान आम्ही गायता. बाबा परस्पर पवित्र आणि तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धरून दिलेली पवित्र मनाने ममतां जावन ती आमकां आमच्या दुनिया क्रिस्तची कूड आणि रगत आपल्या सुशेन कस मरण सुसून वयच्या हिताने वयतलो तुका दिन मासून मोठो तो आपल्याला सांग दिलो आणि म्हणे ओ तुम्ही सुमेस्त्रियांत आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे बसून समान मुशी. तेच परी जेवण होत असताना खास कितली करण्यात वाचलो ते आपल्याला सांग दिली आणि म्हणे तुझे सियांतरांचे पिया म्हणजे तुझी कांस नव्या दिसत एक कराराचे नगर बापाच्या बॉक्साने मेळच्या तुझी बसू तरी सुमेस्तान सुद्धा बरा होते हे माझ्या उदास करा. Roberta Segur Bergaturia. तुझे मुखार येवकर सेवा करून तुमकां फोव केला देखून हांव कधी वाचता आनी जेजूची कूड नडस केल्या हांव सुमेस्ता पवित्र आत्म्यारे कांय म्हणून आमी कथेकायेन मागता. सर्वेश्वरा ओके पृथ्वीचे विसरण्याचे पवित्रतेचो उडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बाबा, पीटर आमच्या गोवळी बाबा आणि आदारी गोवळी बाबा आणि सगळ्या जाती वर्गा बराबर तिका प्रितीमंगान वाडली. पुनर्जीवनपणाचो भरघोस धरून मेल्याक त्या आमच्या भाव भयणीची काबूल कर.
त्या दोन्ही कुटुंबांना अंतरातल्या कुटुंबाच्या सांध्यापासून आम्ही मागूया. तांकां आनी तुजे इश्ट मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडे मुखामळ पडत फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करताना मागतां आमकां देवाचे मये संगती भगेन दौलताने सर मुखारी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्मच्या सुखांका मांडोदी ताची संगता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदांत बापा सर्व गण वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सौंदर्याच्या ज्ञान मनात धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दैर्य घेऊन गाऊया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडलो त्रास आज आमकां दी, आनी आमचेर सोयरा बक्षीस नाव. तशें आमची पातळां भोगोस आनी आमकां काळें पडोवं देवा. सर्वेश्वरा सर्वाढ्यातली आमकां निवार दया करून या जिवितांत समज गाय आमकां दी. सर्वींचे भाग आनी आमच्या सुमंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर जात्रेक तेरे आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पाकांतली सुटय आनी सराकांतली वाटय. कित्याक आसमानी पृथ्वी आनी महिमा तुजी संसारच्या संसार. सुम्या जेजू क्रिस्ता आज प्रत्येक तरान या वचेनोवड्या खातीर पवित्र वाचून तूच पोवता ताचे वचून विशेष मागणी दिता. वकल दिलेला तुम्ही मौन पडी ताचे वचून माग. देवा काहीच नसलेले तुवें तुजे बोधवेन सगळे रचनाय सगळे सृष्टीचो आनंद मांडून हाडलस. मनशाक तुज्या सगळे सगळे रचलोय आनी बायलेक केली सांगातेन दादल्याची केली सगळी करून जायना तसली. अशी ती दोगांनी बगाड एकच कूड जातस आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्याच मोड नजो म्हूण तो शिकयता. सर्वेस्परा लग्नाचो दीस क्रिस्त आनी पवित्रतेच्या एकवटाचो रुटकार जावच्याक या भोव उत्ती मुकुटाची पवित्रकाय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन वो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटात आनी अशें अनंत मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे कस्तीन वा वृत्तीच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. अनुष्या या साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नाक आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवन ती अद्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाखाणटा त्या अस्त्र्याची देख घेवन ती सदांच चलो.
तिचो पती निहाल ताचेर विश्वास दवर. तो तुका आपली समाजसेवी संगती आनी आपणा बराबर तुमच्या जिविताची दायज म्हणून वळखून घेव. तिका तो फावो ह्या मनान लेखो आनी जेजून पवित्रेचो मोग केलो त्याच मोगान तिचो मोग करो. आनी आतां बाबा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बाबार्थान तीर प्रभू तुज्या अज्ञान सदां पडो दिवं आनी एकामेकाचे संगतींत विश्वासी रावो. शुभवर्तमानाच्या फळान गुडसां सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पडोवंक फावो आनी शेती आशिल्ले उतर पावल्या उपरांत भगवंताच्या संगता साचें जिवीत आनी सगळींचे सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सुम्याची शांती सदां घालून तुमचे सगळ्यांक सुम्या एकामेकाक शांती दिया. Shiva,
तुमच्या बापा जन्माय आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापून दवरलाय निशाल आणि निशांच्या बाबा बहिणीच्या लग्न संस्कारापासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका आता विश्वासन करता हे बलिदान जावपाच्या नव्या अभ्यासाचे बोड आणि संकल्प या पवित्र संबंधित कोठायलाय आणि एका उड्यात आणि एका पिवणान दर्शी केलाय तांकां एका मनाची आणि एका काळजाची करून सांभाळ तुझ्या पुता जेजूचे नबी सगळे स्पोर तुमचे सोबे आसो हुकम दवरो ते लोकांक देवाचो आशीर्वाद मागात आमचो सगळीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळून आणि अशे जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आणि तुमच्या घरांत सदांच आसूं तुमची भुरगीपणां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळून तुमकां बुजवून आणि सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी गतिरुकांक सांपडलेल्यांक तुमी पावो आणि तुमच्या दयाळ करण्याचे सगळ्यातून काही नाम मेळो आणि सर्वोत्वे दातेव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो ओ सोन्यान क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता एक दिवस वर्षां मोगाच्या नोंदवाक आमी दिली आमी सगळे बलिदानामदी प्रतीक जावन निशालाक आनी अनुष्याक देवान सगळ्या धाडलेल्या लग्नामदान तांकां एकवटायल्या आजकाल काजर जावन तांणी मोकळी दिल्या आनी मी आज ओपन जाल्या देवाक थँक्यू दिता हांगा सगळे आज आनी तुमचे पसून ती आज उपकार आवडटा मनात एक आरोग्य लागता निशाचो विगार Right, Father, yes, yes. Father, Father, pray, Prakash, Redemptor is the good with the Lasapte, and down, Lana, Katir, unnecessary, knowledge, Sere, the Kuntan guy, Konsuka, Capuchin, Mother Alvin, Rodriguez, For the Lawrence, so knowledge, good match, Mogach, Shumogati, principal promise, and all the Kata. Monadi Richard, Mascarenas, Mozo, Babuzu, cousin, Jesuit Yazek, the Ariara, Punshetan, the about the question of Chigrelia, and the Divina, Correvio, sister, please super out this way. Yeah. Lina, sister Lina Mascarenas, the Bangalore San Serena, and she cousin sister Paul was all in Mascarenas. Yes, yes, all in Mascarenas, the Bangalore of Sitaida, Mujbai, Joyce in Mascarenas, Wangasa, yes, the Mujbai. And the present radio on Shala Jasa and the dog answer. Yeah, the dog answer. Yes, Ani Kanshavina and Shala Chiagas and Siganas, the Kalas fire, Ani fire, she Murmade, probably Sakragan Road of Saki, fire, whatever, where the Vikram, so Kapota, the Shisanga, Vodasangan. तुम्ही आयल्या पैसा लागीं तांदूळ तांचो काकोवता आंब्याचो विगार नांव सगळ्यांना पुरा तुमीच करा म्हणून आमकां सोडून दिला कंप्लेन करा म्हणून नाजाल्यार आमकां मेळचो कासुणो पूण तांचो काकोवता आनी ती जावन अनुशाच्या आवय बापायचो विद्यालयाचो तशेंच निशाच्या आवय बापायचो काकोवता वापर भुरग्यांक तांणी ल्हान व्हड केलें आतां सगळी आनी एक सडी कुटुंब मेळ्ळा
तशेंच तांचे मोगान त्याच्या संदर्भांचो मला पूर्ण उपकार करता देव बरें करूं म्हणटा कोणाचें नांव जाल्यार नांव विसर पडटा पदार हांव प्लेस बापू शिरतारी फेडरेशन आसा आनी बऱ्या DSC आसा एक नाव सोड गेलो मन एक आमची जे क्लारा सिस्टर म्हणजे सरसा एक्सप्रोविंशियल जावन असे पगडता एक सिस्टर पण गेला गेला लेकिन दिसो कशे घरा सगळे तुडा सिस्टर आलतारी मुखार रावून पोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितान पती जाऊन दीस आयसो आयलो उदे एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोगांची आज आमची चिंतनांतली चिंतलेली स्वप्नांतली स्वप्नेली लग्ना पेसात फिर जाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जीविताच्या आखेर पर्यंत देऊंक सांगात सुखा दुखात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जीविताच्या अखेर पर्यंत
हर मेटानी समजून घेऊंक जाय दोगांयनी मोकरून निस्कळपणी फुटाम कांय जाल्या वांगडी जिणेच्या हर मेटांनी समजून घेवंक जाय दोगांयनी एक जाली काळजां खुशी जाली